अडवय सत्तरी रानांत बेकायदेशीर सोऱ्याचें मोठ्या प्रमाणात पॅकिंग जाता म्हूण एक्सायजाक वाळपय पुलीस स्टेशना कडच्यान म्हायती मेळिल्ली. ते प्रमाण सोमारा राती वाळपयच्या एक्सायजान अडवय रानांत धाड घाली. तिगांनी थंयच्यान फुज्ज्यो काडल्यो. एक्सायजाक थंय सोऱ्याच्या बाटल्यांची 77 पॅक बॉक्सां मेळ्ळी. 8 बॅरलां फूल भरलेली मेळ्ळ्यात. बॅरलांतले सॅम्पल खंय तपासूंक धाडला. धरला तो सोरो सुमार 5 लाखाचो. कितें बोवाळ जाता अशें दिसत जाल्यार सोरो लिपोवंक मोठो फोणूय काडून दवरिल्लो. आमी अरावंड 10 सव्वा 10 म्हणल्यार हांगा पावले. जाल्यार कितें की आमकां थंय 77 काशी कावंट केल्या उपरांत 77 काशी जॉनी विस्कीच्यो पॅक केल्लेले फूल 750 ml pack करून भायर दवरलेले गोडावनाच्या. गोडावन is under construction आनी ते गोडावनाक सील आसलेलो आनी तो पंच विटनसाच्या फुड्यान तो आमी सील फोडलो आनी भितर आमकां एक 18 बॅरलां दिसली ब्लू कलरची 200 कॅपेसिटीची आनी भितरली 8 बॅरलां आमकां फूल मेळ्ळी, भरलेली मेळ्ळी भितर. पण एग्जॅक्ट कितें भरलां तें कळना, पूण ते IMFL blend तो आमी तो सॅम्पल काडला तेजो आनी फूड्स अँड ड्रग्साक सॅम्पल दिला आमी. तेंचो रिपोर्ट येता तेन्ना एग्जॅक्ट कळटलें की कितें आहा भितर. आमी 77 काशी त्यो सीज केल्या आनी आमचे कस्टडीन घेतले आनी बॅरल्स आसा ते आमी सील मारून गोडावनान दवरलेले आसा की ते फर्दर आनी प्रोसेस कितें आहा तो आमी हेड ऑफिसान इन्फॉर्म केल्लो आसा. As per instruction of commissioner आमी फर्दर कितें आहा तें करतले. ओके, सो टोटल वर्थ कितली आहा तेंची? टोटल एबव 5 लाख जातलो worth of liquor seize and seal in godown. Okay, कितें कितें मटेरियल सीज केलां सर तुमी? एक्चुली ते बॉटल्स केले आमी 77 काशी केल्या, प्लस बॅरल्स सीज केला विथ फिल्ड विथ ब्लँड आनी एम्प्टी बॉटल्स. धरला तो सोरो गोंयच्या एक्सायजा कडेन रेजिस्टर ना. बाटल्यांच्या पॅकिंगाचेर फॉर सेल इन पंजाब आनी कर्नाटक म्हूण पॅकिंग चल्ला. It is a full illegal packing, making of liquor सगळें इल्लीगल तें. कित्याक ते हो ब्रँड जो आसा तो आमचे कडेन रजिस्टर ना, एक्सायजी कडेन रजिस्टर ना आनी ही स्ट्रक्चरूय इल्लीगल आसा. ओके सर, ते खंय सप्लाय करतले आतां सगळे इलीगल? एक्चुली ते एज पर ते लेबलार पळयलें जाल्यार पंजाबाक वयता आनी एक कर्नाटकाक वयता ते. सर, हो आतां सोरो धरला न्हू तो ओनली सेल इन पंजाब भशेन कर्नाटका बरयला, पूण तो गोंयानूय सेल जावंक शकता न्हू? तो जावंक शकता. ओके, म्हणजे तो हांगा विकूंक शकता तसो? विकूंक शकता. इल्लीगल कितें करतालो तो इल्लीगल विकूंक शकता न्ही, तो पॅकिंग करता जाल्यार इल्लीगल विकूंक शकता. जागो कोणाचो, गुदाव कोणाचो ते कांयच खबर ना. आनी कोणाचे हे कोण हाचो ओनर बिनर तें कितें कळ्ळां ना? ते एक्चुली आमी सांगूंक शकना कोणाचे, कित्याक ती एरिया कांय नंबरूय ना, हावज नंबर ना, ताका कांय ना, इलेक्ट्रीक कनेक्शन सुद्दां ना. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.